कशें आसा दॅट सर्कल इज AI ऑपरेटेड ना, इट्स सपोज टू बी AI ऑपरेटेड बट इट इज सच दॅट इट इज अ फियास्को. ज्या टायमार ते ऑपरेशनल नासता त्या टायमार ट्रॅफिक इज स्मुदर आनी ज्या टायमार ते ऑपरेशनल आसता तेन्ना ट्रॅफिक लायन लागता. जे ट्रॅफिक रायबंदच्यान येता ताजी लायन सारकी शिमला पर्यंत पाविल्ली आसता आनी मेर्शेचो इशू कितें जाला, मेर्शे कोर्टूय जाल्ल्या कारणान ट्रॅफिक हॅज डबल्ड अँड ट्रिपल्ड. 20 सेकंदाचो तो सिग्नल असल्या कारणान देर इज ऑलवेज ट्रॅफिक कंजेशन देर. मेर्शेकारांक त्रास जावपाक लागला. सो आमी मागणी केल्या की ते सिग्नल बंद करचे ऑर एल्स फायंड अ सोल्युशन टू गिव मोर टायम फॉर मेर्सेस टू एक्झिट ऑर एंटर. सो वीच आय थिंक सरपंचान आनी आमच्या सगळ्यांनी सांगला की आमी वेगवेगळ्या तरेन मेमोरेंडम करपाचें जाल्यार करचें आनी ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक आमी हें सांगचें म्हणून. दुसरी गजाल, जे फ्लायओव्हर जाल्ले, जे आर्म्स आशिल्ले अटल सेतूचे किंवा वयर वचपाचे, those that could have been done earlier only, finding a solution to it. आता मडगांव येवपाचो ट्रॅफिकूय सकयल देंवता, which is coming to Mersey, that leads to congestion. Whereas मडगांव ट्रॅफिक could have been वास्को ट्रॅफिक, म्हणजे हायवेचो जो ट्रॅफिक आहा तो भायले भायर करूं येतालो. सो वी सजेस्टेड की एक फ्लायओव्हर करचो वेर मेर्सेस पीपल कूड एक्झिट. पणजे सिटीन वचपाक जाय जाल्यार भायल्या भायर वचचें, सो दॅट इट वील बी इजियर. ऑर दोज एंटरींग पणजी सिटी ऑर दोज एक्झिटींग पणजी सिटी, हे खंय ना खंय तरी अशे तरेन भायर सरचे की मेर्शेकारांकूय त्रास जावचो ना, त्या लोकांक त्रास जावचो ना. एंड इट इज मेजर हायवे, MDR रोड्सूय ताका मॅच जाता. सो इट इज बिकम अ बीग इशू एज फार एज ट्रॅफिक कंजेशन इज कन्सर्न. एंड वी हॅव सीन दॅट एम्ब्युलन्स स्टक जाता. सो खंय ना खंय तरी हाजेर सोल्युशन एक काडचेंच पडटलें. सिमिलर सोल्युशन एक्चुअली मेर्शे आनी जे सांतांद्रेच्या जॉयंटार जाता, वेर द बॉर्डर ऑफ मेर्शे म्हणजे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सांतांद्रे GMC इज दॅट, थंय ते इश्यू जाता. स्कुलाचो कॉम्प्लेक्स आसा. सो हे सगळे विशय जे आसा हे हळू आमी खंय ना खंय तरी पंचायती मार्फत आनी एज थ्रू गव्हर्मेंट वी शूड बी एबल टू टेक इट, सो दॅट दीज वोज आर परमनंटली आउट ऑफ द वे फॉर लोकल्स. फ्लायओव्हराची कितें मागणी करपाची? आमी सरपंचा कडेन म्हणला की गव्हर्मेंटाक बरोवचें की जे ट्रॅफिक कंजेशन ते जाता थंय सगळ्या गांवचे हायवेचे वयले हे ते सगळे ट्रॅफिक एकठांय जाल्ल्या कारणान बॉटलनेक जाता. तोच बॉटलनेक फुडें वचून CCPचे जे सर्कल आसा, म्हणजे जे एक्झिट आसा पाटो प्लाझाचे, थंय जाता. सो दीज बॉटलनेक्स आर सेल्फ क्रिएटेड. दीज आर बॉटलनेक क्रिएटेड ड्यू टू अनप्लॅन्ड इंजिनियर्स ऑर PWDन एक आपली कसली तकली वापरून तो व्हडलो आयलँड घालून ते केला. These are the reasons why this is happening. I think scientific and solution is required to this, and only way this can be decongested is building proper flyovers where traffic which need not come to that junction could exit and go out. हें इजी जाता. मेर्शेचो ट्रॅफिक जो मडगांव वचपाचो ना तो पणजे वतलो सकयल्यान वतलो, आनी जो मडगांव सगळो पर्वरीच्यान जो हायवे वयल्यान ट्रॅफिक येता तो जर थंय लँड जायना आनी इन्स्टेड इट लँड्स ऑन द हायवे टू एक्झिट, ओल्ड गोवा वता तो त्या सायडीन, गोवा वता तो त्या सायडीन, जाल्यार ट्रॅफिक कंजेशन जावचेंच ना. देर विल बी स्मुदर ट्रॅफिक फ्लो. आय थिंक दीस हॅज टू बी सायंटिफिकली डेल्ट वीथ बाय PWD. हाजेर परमनंट सोल्युशन काडचेंच पडटलें आनी पंचायत शूड रायट, पीपल ऑफ मेर्सेस वील रायट टू दॅम. सांताक्रूज मेर्शेची मेळून तिगांयकूय हो त्रास जाता. वील फायंड अ सोल्युशन. प्रोबेबली हाका एक आमदार चेंजूय जावचो पडटलो. आय एम सेईंग दीस फ्रॉम माय पर्सपेक्टीव दॅट वी मस्ट फायंड अ सोल्युशन टू दीस. पॉझिटिव्हली टेकन करत जाल्यार हाजेर सोल्युशन भायर सरतलें. सर तुम्ही आता एक इश्यू केला त्या गाड्यांचो, हय. ज्या गाड्या आसात म्हणटा पळय तुम्ही ती गोंयकारांकूच दिवचे, भायले आसा तेजे काडचे म्हणटा, हेजेर कितें म्हणटा? नाही, हांव गोंयकार भायलो हे विशय करना. प्रश्न हो आसा की मेर्शेकार ज्यांच्या गोंयकारांच्या निमतान जे धंदे दिल्ले आसा ते खंय ना खंय तरी दुसऱ्याच्या हातान वता. व डोंट ब्रिंग रेवेन्यू टू पंचायत. शॉपाचो सोडलो जाल्यार रेवेन्यू कांयच ना. सो हे इन्स्टेड ऑफ शॉप ताजो इफेक्ट लोकल शॉपांकूय जाता. आतां तूं फूल हायवे पळय जावं किंवा मेर्शेचे रस्ते आसा पळय ते कंजेस्टेड जाल्ले आसा. ज्या जाग्यांचेर रस्ते वायड केल्ले, ज्या जाग्यार पार्किंग केल्ली, थंय आज हाडून गाडयो हाडून दवरल्या, गाड्यो हाडून दवरल्या ओन्ली फॉर डुईंग इलिगल बिजनेसीस. वॉट वी हॅव सेड दॅट पंचायत शूड इमिजिएटली स्टार्ट अटॅकिंग दोज इलिगल बिजनेसीस. तातूंत आमचे मेर्शेकारांचे जे कोण आसा, लोकल कोण आसा, तांकां प्रोटेक्ट करचे आनी गिव देम डायरेक्शन्स की अशे तरेन तुमी धंदो करपाक जाय. विशय आशिल्लो की एक सामान्य मनीस जो हू डजंट हॅव एनी अदर सोर्स ऑफ इनकम, ताजो गाडो आसा तो काडलो पंचायत, ताका परमिशन ना म्हणून. वॉट आय एम सेईंग इज रेग्युलरायज दीस, गिव देम ऑपॉर्च्युनिटीज. कारण आज सरकारूच म्हणटा स्वयंपूर्ण आसपाक जाय, आपुणूच सेल्फ रिलायंट, आपूण बिजनेस करपाक जाय, जाल्यार इफ द पंचायत डोंट फॉलो द गायडलायन्स गिवन बाय द गव्हर्मेंट देन वॉट इज द पॉयंट. तो भायलो भितरलो हांव करत ना, भायलो भितरलो म्हणपाक प्रश्नच ना. कारण प्रत्येक जाण जो आसा तो धंदो करपाक येता, पूण कोणीय धंदो करचो, लोकलांनी धंदो करचो, पूण तो रेग्युलरायज करून प्रॉपरली करचो, ज्यातल्यान ताकाय फायदो जाता, लोकांकूय त्रास जायना. अशे तरेन धंदो करचो. दॅट वॉज द सजेशन वीच आय गेव टू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण.
गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.